बापचे अनिपताचे अनिपवित्रत में चे नावी आमीन कीर्तन 16 पहली वोलु साम 16 वर्स 1 मका संभाल देवा हाउं तुका शरणायता मगचनो आयशे अनवदिसा प्रदेक पुडी सुमियाक शरणा मियविया तकना महान करिया आराधन करिया किताक तो सम सुदीव तो अमका संभालता अमका रखता अमका कृपा दिता तेतच लगी आमी आईले आवसा हे भजन आमी गव्या सुमिया आराधन करन गव्या तुझे लगी आईल्या ए सुमिया कृपा आमका दी दया आमका दी बेसा आमका दी तुझे लगी आईल्या ये सुमिया तुझे लगी आईल्या ये सुमिया तुझे लगी आईल्या ये सुमिया लगे आईल्या या सकाळींच्या वक्ता तुका आराधन करूंक नमान करूंक सुमया तुका शरणा येवंक कित्याक तूं आमचो सुमी आमकां रक्ताय समर्थाय तूं आमचें सर्वस्व जावन आसाय तुवें हो थोडो वेळ तुजे सुमे करसूंक सुमया आमी आयल्या तूं आमकां मेळोंक आयला ह्या सक्रमेंदान तुका सांव आराधन तुका सांव महिमा तुका सांव नमान सुमया कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी दर्शन दी तुझे लागी आईल्या ये सोम्या तुझे लागी आईल्या ये सोम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊ सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आईल्या ये सोम्या तुझे लागी आईला ये सुम्या वे सुम्या तुम्हें बस आईला इन तुझा उतरा नहीं तुका सत्मान दिला कोना किस तुलो चेक पड़ों सुरी नहीं तुझे सर शेम चर एक ल्याक सुम्या प्रति एक ल्याक कोना किस तुम के दिन से पुईस करी नहीं तुझे री एक बसाओ ने हम चते इंचारी करता है तुझे सर शेम सुम्या मी एतना तुझे सवय आमी वेळ करसिदना तूं आमकां कृपेन भरताय बेसवांनी भरताय रायचे ह्या दिसा सुम्या आमकां गरजशी कृपा आमच्या ह्या जिवितांत आमच्या मिसवान तूं आमकां दिताय वताय आमचेर तुका आमी लागीं सरता तुका आमी नमान करता तूं आमचो देव देवांचो देव रायांचो राय म्हणून आमी वळखता सर्व संगता मेळोन तुका आराधन करता सुम्या मान करता राया सर्गीचा दर्शन दी
आशा दर्शन दी राया सर्गीचा दर्शन दी तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आम्ही आयल्या येसुम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या येसुम्या सुम्याक मेळोवंक आयिल्ली आमी सुमिन्स आमकां मेळोवंक आयला ह्या सक्रामेंतान तो आमकां राखता आनी सांबाळटा ते त्री एक देवाक आज आमी परत अर्घां दिवया ताची स्तुती करया तो आमचो देव म्हणून आमी वळखोन जें कितें ताणें आमचे थंय आमच्या जिवितांत आमच्या मिसवान दिसपट तें केलां तें सगळें नियाळून ताका आमी अर्घां दिवया म्हजे उपरांत तुमी म्हणा आबा बापा आबा म्हज्या रसणारा म्हज्या पुसणारा म्हज्या सांबाळणारा म्हजे थंय सदांच जियोच्या तुका वर्गां दिता तुजी स्तुती करता तुका नावाडता सुमया जेजू म्हज्या सुमया म्हज्या सडवंदरा म्हजी सडवण केल्ल्या दिसान दीस तुजी सडवण म्हाका परगट करच्या कळीत करच्या सोडवणेची कृपा म्हजे थंय म्हज्या जिवितांत सदांच दिवच्या तुका वर्गां दिता तुजी स्तुती करता तुका नावाडता पवित्रात्म्या म्हज्या मजत धरा देवा म्हजे सवय सदां काळ वस्ती करच्या म्हाका सलोवन वरच्या कृपे देण्यानी सदांच भरच्या तुका वर्गां दिता तुजी स्तुती करता तुका नावाडता हालेलुया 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 आबा बापा आईच्या दिसा तुज्या हजरपणांत हांवें जियोंक म्हाका फावो कर सुमयांचे सु आईच्या दिसा म्हजे कश्ट म्हजे खुरीस हांवें वावोवन तुजो पटलाव करून म्हाका शिकय पवित्रात्म्या आईच्या दिसा म्हाका जाय शिंदेनी जाय शी कृपा तुमचो म्हाका लाभय हालेलुया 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 स्तुती करया हालेलुया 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 निरंतरित्री एक देवा बापाक बुधाक पवित्रत्म्या आमकां रक्षो सांबाळचो आमकां रसलेलो आमकां पोसचो आमची सडवण केल्लो आमचे सवय सदां काळासचो आमकां सलोवन वडचो कृपे देणे आनी बरसो दे वी प्रेज यू लॉर्ड वी थँक यू वी ग्लोरीफाय यू हालेलुया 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 सुमया अर्घान उगडा महिमान स्तुती तुका वंदन तुका हरसिल्लो तुसा तुझे नाम सदैव साम हालेलुया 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 तुझी स्तुती साम हालेलुया हालेलुया आम्ही गीत गाऊया तरी एक देवा करसून H23 page 83 ताळी भेटून संतोषान तरी एक देवाक आम्ही अर्घां दिव्या देव बापाची स्तुती करया जय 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 जेसू सम्याक नावाडूया जय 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 पवित्रात्म्याक दिन वसूया जय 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 त्री एक देवाक महिमा देवया जय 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 कित्याक बापान आमकां रसला जेसून आमकां पोसला पवित्रात्म्यान नितळ केला जय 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 कित्याक बापान आमकां रसला जेसून आमकां पोसला पवित्र
pavitratmyanni talakela chai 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 deva pachi stuti kariya chai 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 jesus samyakna vaduya chai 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 pavitratmyak dinvasuya chai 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 triyek devak mahima deviya chai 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 taliyu vidu nirantari deva akarga deviya papa akputa kani pavitratmya Om Sudivam Karaslalo Om Kampaso Om Kasambalso Sargim Bapam So Mokkarta Am Kata Chetain To Vodta Nitalam Izam Kasheta Sargi razantam karakta Sargi bapam so mokarta Amka ta chetai to vodta Nitala mizam kasheta Sargi razantam karakta Ami bapa so mokariya Ta chetai exavya Nitala mizavya Jai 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 Ami bapa Paso mokariya, ta che tai ek zaviya, itala mi zaviya, chay chay chay. Tali vidu nirantari, Baba Swami, Jesu amcha sumya, suduvandara ka mer gandhiya. Tasha moga, tane am kandilla suduvane, asun amcha tai inda kastuti gartana. Amcha tai valu uncha tai akurpeg, suduvane cha akurpeg taka mer gandhiya, astuti gariya. Jesu sumi am karakta kalzadaram che bodeita swagat kar chakta karakta amche sangi jevnak bosta Jesu sumi am karakta kalzadaram che bodeita Swagat kar chakta karakta Amche sangi jevna bosta Ami kalzadar ugadiya Swagat ta ka kariya Tache sangi jeviya Jai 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 Ami kalzadar ugadiya Swagat ta ka kariya Tache sangi jeviya Jai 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 Rantari Suntasan anandan ullasan Eka morana ni kalzan pavitratmya masadara deva amka sudan sukurpe inda chadanyani baron salon varsha deva ame argandi vyas sudhi garya pavitratmo am shriyeta kalzamo na ni tal karta jesu chi volok to dita Sampun sata kam kampaita Povitratmo amshayeta eta Kalzamo na nital karta Karta Jesu chi volok to dita Dita Sampun sata kam kampaita Amita ka swagat kariya Amkas nital kariya Jesu klagi sariya Jai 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 Amita ka स्वागत करिया हमका स्नेहतळ करी जय सुख लागी सरिया जय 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 देव बापची स्तुति करिया जय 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 जेसू सम्यक नावाडूया जय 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 पवित्रत्म्यक दिन वसुया जय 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 वय आयच दिसा बापाक पुतागनी पवित्रत्म्या तन्नी केल्या हरी एक उपकारा का मेयर गांधी तसना Azi, pâinile va spandă mâinii al tău, dar nu dă-n ce grătea păsăc, au văzvără visănii tine. S-a-n Paul acea civită de amii pălăi tău, de va întâca e corte hater zau în vinslo, anii Jesu nu, tăcă de ce vă loc de li, până răjivan Jesu distri pădon, tăcă apele amii să vă vinsun, apele vă loc de unu, apele amii să vă întâca thir kelo, până amii să vă încărtă să ram, sulap tăcă natârle, sălis natârle. Zaitte căst, zaitte dăgdoni tăca bogung meli. Ani aici apăilea văspantă, dărmdătă în cegătea pusă ca văsăr vii, sănii tine,
amii ca nuvasle aram ca încălta, s-a împaula că Sanedrin săbehu jiră hăzar gărdat, hărdat. Îndă ca căid că l-o tăinsără devană puntă cea cea căsta întâ tăca adhar de l-o devană tăca sanun găluna devană tăca vinsul l-o e ca terezaun căsta ilerii tăca căid că l-o zălării tăcea adhara că somieta farisei tășins sadu zev tăinsără sălle chite ului ce mânonu tăcea mătintă somianens galen. Prami visani tina vasvari kravi volu vasam sam dandu tajikrita pusaka vasvari visani tini kravi volu uprantle rati sumyan paula cha bagleke ubaravon taka sangle dhairige jase jerusalem antu emaka saks dili tashens roma anti tu emaka saks dise sanedrin sabe ujir taka adullo to jerusalem adasana ani deva devta chadara keun taka tein daunu sudka melda punata romanti tane saks dije munonu devta ka kalit karta terati mugal bhavani bani eksandigdh paristhiti amcha jivitanti bavartanti umpuro sambhavalocha shisancha jivitandaili sandigdh paristhiti ami mantao ani ya velare ami kite kirche kite ulonche sabhar puti amka kalana pun devu amka kanchai paristhitent hartha tare amcha jivitan bavartan me savante amka sudina amka misaundillo dev amka misullo dev zare ka paristhiten amka hartha tarti paristhiti pehlana me samjhe taka saks dim kasa to be a witness sam pavlan kele tane deva saks dili jao misaun kartasna jaun kanchai vela to banden seita astana taka kaid kartana hari ek avkasane galsile ani devak to ek orto saks devache udva sadvane che vartte hater to zalo hamchai jivitan lalan santini tode budi devam ka tode paristhite ant hadta punti paristhiti daka saks devun ka sapun se bahar podi ami saks devun ko bietao valajetao tode badi bia ke laje ke vakanchaye ka karana ka laguno deva ke saks jesu ko saks divun cha badla ke ami ti gadi ti saks divun chi gadi ami galu sun cha badla ke hogdai ta mate vas vanjele avasvare da 30 ani don wol deva chamutare am kama sun melta Matthew 10:32 deva chamutare am kamunta krista ke tian manun geunso ani tisani don won munta dekun manusha hujire jo zo kon apun muzo patlaudar munon pargarta taka sargincha muja bapa hujir muzo munona un pargartlo pun manusha hujir zo kon maka nakarta taka sargincha muja bapa hujire havi nakartlo if you give me witness I will be a witness to you tumka muzo munao pargarta पुण तुम्ही ना करल्यार तुमका हाव ना करता म्हणतास तुम्ही मगळ भवानी बनी जे जुग साक्ष जाऊं को या संसारान आमच्या देश पडत्या जीवितान मी सवान सुलाभ ना मस्त कष्ट आणि तडे ते संदिग्ध परिस्थिती येत असताना आमच्या जीवितान थोडे पडी आमच्या कामांत थोडे पडी आमच्या मी सवांत जाईना थोडे पडी आम्ही हैरांक खुशी करूंक वेताव मनुष्यांक खुशी करूंक वेत असताना देवाक आम्ही विसरतां तर या घडये आमकां आमच्या आदाराक कोण येता ह्या घडये आमकां जाय सांपवला बरी आमकां देवाचो आदार वा पवित्रत्म्याची कृपा देखून ह्या दिसांनी पवित्रत्म्या विशीं आमी नियाळ करनासां जो अंश वंजेल अवस्वर 16:13 ओळ आमी काडल्यार देवाचे उतर आमकां सांगता जॉन चाप्टर 16:13 पवित्रत्मो आमकां कितें करता असली परिस्थिती संदिग्ध परिस्थिती देवाक साक्ष देऊंक येता आसतना आमी उडास सोडिजे देव आमचे सोवें आसा देव आमकां सोडना ताणें सोडची घडीच ना आनी पवित्रत्मो ताचें एक उतर देवाचें 16:13 ओळ आमी वाचता स्वता सो पवित्रत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो तो आपले सकीन कांयच उलोवचो ना आपले आयकल्लेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय
फुडें घडच्यो आसा त्यो संगती तुमकां कळीत करतलो. फुडें घडोवंक आसात आनी त्या वेळार तुमी कितें उलयचें, कितें करीचें, पवित्रत्मसो आमकां सांगतलो. देखून एक परिस्थिती आमच्या जिवितांत सांपावला बरी आमकां आयली जाल्यार तितली व्हडली येवची ना, ल्हान संगती. जेजूक साक्ष दिवंक घेतना आमी पवित्रत्मसो आदार मागलो जाल्यार, पवित्रत्मा कडेन विचारलें जाल्यार आमी कितें करीचें, हांवें कशें उलयचें, हांवें कितें सांगीचें म्हणून आमी विचारल्यार पवित्रत्मो खंडीत आमकां सांगता, कळीत करता आनी कृपा दिता. त्या खातीर आमी मागी जाय. एक कृपा आमचे दोळ्या आमी दंपया. आज ह्या आराधनान आमी ह्या दिसांनी प्रत्येक तरान पवित्रत्म्याक तयाराय करून आसा. हें सुवातार पिंत कसो सुवातार जावन आसा. सुभार कडेन रातीचें जागरण आनी करतात. आमच्या आई मंदिरांत आमकां जागरण आसा हांगासर. तो दीस प्रत्येक तरान पवित्रत्म्या खातीर आमी मागोंक, आमकां पवित्रत्म्याची गरज आसा. आमच्या जिवितांत आमच्या देसपडत्या मेसावांत प्रत्येक तरान असली परिस्थिती आमकां येत आसना. देव आमचे सुवें आसा, आमकां सुलोवन व्हरता म्हणलो तो भावार्थ बरवो सो दरोवन मुखार वसोंक. पवित्रत्मो आमकां संपूर्ण सदा करून पळयता, सगळें कळीत करता म्हूण वळखोंक. ह्या सगळे आमी आमकां समर्पण करून आमी मागया. पवित्रत्मेची कृपा आमी मागया. आमी गीत गावया J23, page 143. सरी गिंच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगा सरी. सरी गिंच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगा सरी. सताच्यात्म्या सतमाका शिकय. सताच्यात्म्या सतमाका शिकय. नीतीच्या सूर्या उसवड फांकय. नीतीच्या सूर्या उसवड फांकय. सरीगींच्या रासाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगा सरी. सरीगींच्या रासाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगा सरी. ओय मगाड भावना आणि बहिणीनो, आमकां सरी एकमची गरज कितें आसा, कसली परिस्थिती आमची आज आसा, सगळी दिसूक दिवया. भेटोवया पवित्रात्म्या. आमचें कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या कोणी कसा संकश्टान, पिडेंत, वायटान, बांदपास, बंदडेन आसा, तांकांय आमी भेटोवन दिवया. आमचे थंय कसली खंत, भेसराय, कसलेय तत्वार कश्ट आयिल्ले आसात, कितें करचें, खंय वचचें, कोणा कडेन संशय म्हण आमकां कळना, सगळें देवाक भेटोवया. ह्या कडेन आमचें जिवीत आमकां संपूर्ण तरान वळखोवचो. आमचो देव आमचे सुवें आसचो, आमच्या आदाराक येवचो, ताच्या कृपेन आमकां सलोवन वडचो, ताचें धैर्य, ताचें बोळ आमकां दिवचो. त्या सुमयाक संपूर्ण तरान भेटोवन ताची कृपा मागया, ताची ससाय मागया, ती सुडका सुडवन मागया. काम होली स्पर्डिये पवित्रज्ञा. धैर दिवच्या आत्म्या भेमोचे दावडाय. धैर दिवच्या आत्म्या भेमोचे दावडाय. भूसोंच्या आत्म्या खंत मोची निवराय. भूसोंच्या आत्म्या खंत मोची निवराय. सरगींच्या रासाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगा सरी. सरगींच्या रासाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगा सरी. पय आमकां संभवंतरान बडे दर्शनास कोणें आमचे कडेन मागणें विचारला, तांचो उडास करया. त्या भाव भयणीक आमी देवाक समर्पण करया.
Babani Savam Sau Samsaram Shri Pavitra Savas Maisya Saka Dharmik Babani Hariyek Putma Hariyek Limrati Ektaran As Vishes Kasta Sankastang Ulog Sarvam Devatam Shamogatan Paiskelantara Sankamagong Saina Savartaran Shatatvaran Kastang Rina Dasat Kutma Kutmas Zaiti Puri Devatam Tanga Pois Kela Sabar Sankti Nimti Sabar Tarancha Banpasa Nimti Devasamog Devasadar Sasai Tankan Bo Vadanka Labanam Liberi Bhakta Silver Liberi Vidispor Salimari Bhakta Kangal Salinirasa Sali Shivgat Kachin Hariye Kababening Jariye Parisadi Tansam Kamuda Sada, Dani Mat Nekurungam Kamisarla, Sakrang Vaduya, Samar Pankaryam, Tasudiv Salonurum, Kurupadi Munmagyan. Deva Cherupuzalya, Devi Katmya. Deva Cherupuzalya, Devi Katmya. Sargin Charazach. What maka da kai sargi chara zachi what maka da kai sargi chara zacha kurpe sari devoniye begistu moga sari sargi chara zacha kurpe sari devoniye Hallelujah, Hallelujah, Lord, send your spirit. Just set me up, cause me a shiver, girl, girl, pain, sir, one pass, bundle in, play, pretty in, play, white in, can't be best, sir, I'm playing, new art. Chapoon, sada, come, can't come, fine. Kiddens to me, a girl's a song, come, purpa, riek. Magiami, vivite samangatira, zalma, divas, acharan, kachi. Jane D'Souza, Tirupur, Veron, Louis, Toronto, Canada, Brandon, Ashley Krasa, Kuwait, Sonia D'Souza, Kinigoli, Stephen D'Souza, USA, Kazarachi Anniversary, Francis Johnson, Anyanita Menejes, Borivli West, Mumbai, Sebastian, Aniseline Pinto, Karambar, Vincent, Ani Flossie Rodriguez, 20th Wedding Anniversary of Stephen and Sabrina D'Souza, USA. Ergandium Kam Kamisarla, Angeline DeCosta, Warsaw, Mumbai. Sir Besamala Blera Katire, Sylvia Coutinho, Thane. Pratik Tessavangatir, Rajesh Krasta, Trasi, Patricia, Cure of TB, Baribalaike Katir, Veronica Rodriguez, UK Town, India, Kionku, Shabita, and Pounche Katir, Lavita, Dalmeda. Devadin Zellan Suda Samikarta, Pulgand Latmakati, Sylvia D'Costa, Kuwait, Lucy Vaz, Dahisar, Benedictani, Francis D'Souza Nirmarga, Sir Sarlilat Makadir Ashwinari Kutam, Canada, Maurice Tauro, Bachpe, Kutmant, Martis, Kutmant, Sarlilangatir, Sweeta Martis, Mumbai, Paulin Rodriguez, First Death Anniversary, Karkol, Irene Rita Menejes, Perdil, Wilson Allen Fernandez on birth anniversary, Kuwait, Anita Dalmeda, Tottam, Felix D'Souza, Angelur, Tishan Stella Rodriguez, Kanjur Mark, Yababa Inisue, Amchita Swambeton, Sumya Chambesau, Amison Givya. Devi ganam bukanda kitambar ye so pansan koi kis ko
कुटुंब एक जाऊन जमल्यावा मी घरा देवाचा पुंडो वाईन रूपांतर करून खोडी ख्रिस्ताचा भक्तीन उर्बेन आयल्यावा मी जेवना सोम्याचा सोम्या जेजू थंय एक पोटया बांदान मोगाचा सोम्याचे बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्माचे नावे आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रत्मा सो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भवनान भयणीनो जेजू आपल्या शिसा आणि बापा लागीं आमचे खातीर बापा लागीं मागता आनी आमकां हातूंत कळोवन येता की जेजू आमचो कितलो मोग करता आनी ताका आमचो कितलो हुस्को आसा गे म्हणून. पूण जेजू आमचे थावन हेंच आचेता की आमी ताचे खातीर ह्या संवसारांत साक्ष जावंक जाय म्हणून. जाल्यार थोडे फावटी आमी जेजूक साक्ष दिवंक पाठी करता भियेता लजयता. ह्या सर्व कारणा खातीर आमी आतां ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या सुरवेरस देवाचें भोगसाणें मागया आनी सांगता आमी म्हणया हांव पत्की चोर पदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरी चडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगवंत सदान संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुजेदार देव आमची काकुल करूं आनी आमची पथकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो आमेन. सोमिया काकुल कर सोमिया काकुल कर सुरेस्पर आमच्या मोगाळ बापा तुजो पवित्र आत्म आपल्या देण्यांनी आमकां भरूं ताच्या बळान तुका मानता तसलें नवें मन तूं आमचे भितर रसूं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां जायतें करूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सत्नाच्या सस्ना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. थोडो जुदेवांनी पावलोचे अपराध मांडूंक नीज कारण कितें जावयेत म्हूण समजोवन घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान येजकांची आनी सगळे सनेद्रीन सभेची जमत आपयली म्हणून हुकूम दिली. उपरांत पावलाक आडन तांचे उजीर ताणें उबो केलो. तांचे मदें सादुसेव आनी परिजेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्ष आसात म्हूण बरेंकर जाणा आसून पावल सनेद्रीन सभे लागीं हे परी व्हडल्या तळान उलोवंक लागलो. भावानो हांव एक परिजेव आनी परिजेवाच्या कुटुंबांत जल्मण ओड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाचे आमकां भरोसो आसा देखून म्हाका हांगा तणकेक उबो केला. ताणें असे म्हणल्या परा परिजेवा आनी सादेसेवा मदें वादविवाद उठलो
आणि सभेच्या सांध्यामध्ये दोन पंगड झाले, कारण सदुसेव मेल्ल्यांचे जीवन पण देवदूत व आत्मे आसात म्हणून सत्मणूक इन्कार करतले, पण परिजेव हे सगळे आसा म्हणून सत्मनतले. तवळ ओढी एक बोबाट झाली. परिजेवाचे पक्षीचे थोडे शास्त्री उठले आणि वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले. या मनशां थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना, एक देवदूत व आत्म ताच्या लागीं उलयला जावयेत, असे तांचे मदे वाद विवाद जावन येतलो ते पळोवन पावलाक ते कांय पापसून तीरकर्ण उडयतीत म्हणून सरदार भियेलो. देखून सकला देवान वसून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारण काडूंक आनी कोट्या भितर शाबित हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें परमायलें. उपरांतले राती सोम्यान पावलाचे बागलेक उबो रावन ताका सांगलें, धैर घे, जशें जेरुजलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमांतय तुवें म्हाका साक्ष दिजे. देवाचे उतर, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक: सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयलां. शिरेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवान पात्र, म्हजे जिनेचो पुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक: सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयलां. म्हाका बूद सांगतल्या शिरेस्पराक हांव दिनवासता. रातीचे पर्यान म्हजे अंतस्करण म्हाका ती उगडासाक हाडता. शिरेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजेशी आसा तर हांव किदींच आलसो ना. श्लोक: सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलय, तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सस्नाचें सुख. श्लोक: सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयलां. उद्गार: तुम्ही म्हणता ती सर एक जावं, तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जावन आसले बरी, ती आमचे थंय एक जावन आसूं, असें तुवें म्हाका दाडलोलो म्हणून संसार सत्मानो. सरस्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सांदवां परमणे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. येशून आपले दोळे सर्गार लावन म्हळें, हांचे पासत मात्र हांव मागिना, बगार हांचें उतर आयकून म्हाका सत्मंतेल्या पसोती हांव मागतां. बापा ते समेस्त एक जावं, तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी, थंय आमचे थंय एक जावन आसूं, अशें तुवें म्हाका दाडलोलो म्हणून संवसारान सत्मांचे पसोत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें थंय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लस महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तो वेळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हण संवसाराक कळीत जातलें.
बापा हमका तुम्हें मका दिलाए संसार अच्छा अरंबा अदिन से तुम्हें मजो मोकरन तुम्हें मका दिल्ली तिस महिमा तानी देख चाक हाँ आशा तई तानी आशा जे मनन मुझी आशा नित्यवंत बापा संसार तुका वळखना पूण हाँ तुका वळखता तुवें म्हाका पाटयलोय म्हणून हेय वळखतात म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सोबें रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनीकी हांव तें कळीत करतलो देवाचे उतर हे पाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या भावनो आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत आनी आयच्या वांजेलांत एक शब्द आमी परत्यान परत्यान आयकत हांव हो शब्द जावन आसा साक्ष जेजू सां पावलाक म्हणटा जशें तुवें जेरुजलेमांत म्हाका साक्ष दिली तशेंच तुवें आतां म्हाका रोमांती साक्ष दिवंक जाय साक्ष इंग्लिशांत आमी म्हणटा हांव विटनेस म्हणून हो शब्द साक्ष सगळ्या पवित्र पुस्तकांत 108 पावटी आमकां वाचूंक या आयकूंक मेळटा 60 आनी 30 पावटी पोरण्या तेस्तमांतांत आनी 40 आनी 5 पावटी नव्या तेस्तमांतांत आमकां वाचूंक मेळटा आमी उतरांनी करण्यांनी आनी आमच्यांत जिणेंत दुसऱ्यांक साक्ष जावयेत म्हाका 1980 इसवेंत याजक जावन वर्द मेळिल्ली 40 आनी 3 वर्सां पयलें शेत किऱ्या फिर्गेजेंत आमच्या एसवडी घरांत एप्रील म्हयन्याच्या 29 तारखेर म्हाका वर्द मेळिल्ली ऑक्टोबर म्हयन्यांत म्हाका मध्य प्रदेशांत इंदोर देसेजींत जबवा डिस्ट्रिक्टांतल्याच्या राणापूर म्हणल्या ल्हानशा गांवांत मिशन स्टेशनांत म्हाका म्हजें पयलें एपॉयंटमेंट मेळिल्लें जबवा म्हणलो एक डिस्ट्रिक्ट आसा त्या डिस्ट्रिक्टांत सगळ्यांनी आसतो लोक आदिवासी आनी जबवा तावन 20 किलोमिटर हांवें आसचें ल्हानशें राणापूर म्हणलो गांव पुरो आदिवासीचे भुरगे आमचे सांगता शिकतले सोमार थावन ब्रेस्तार वरेक आमी गांवांत गांवांत भोंवतले हांव शुक्रारा येयल्ले रेस्ट शेनवारा आनी आयतारा लोक इगर्जेक येतलो बारी उणो क्रिस्तांव तरी म्हळ्यार 10 या 12 लोक क्रिस्तांव उरयले पुरा भील आमी तांकां जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता आमी परगट करतले हांव तांचे खातीर बांयो कोणच्यो तांचे घरां बांदून दिवची तांकां उदकाचे सरबराय करची भुरग्यांक तांकां शिकप दिवंक इस्कोलां बांदची हेंत आमचें काम जावन आसतलें सुमार 9 वर्सां उपरांत म्हाका फिलिपिन्स म्हणल्या गांवांत बदली जाली थंय हांव युनिवर्सिटींत शिकयतलो कित्याक हांव हांगा आसतना म्हाका MBA BCOM डिग्री आशिल्ली हांव म्हाका थंय बदली जाल्या उपरांत हांव थंय युनिवर्सिटीन शिकयतलो थंय शिकयतना हांव इंग्लंडांत वचून हांवें PhD डिग्री केली आनी फाटी परत्यान फिलिपीन वचून हांव युनिवर्सिटींत 8 वर्सां डीन जावन हांवें सेवा दिली 20 वर्सां उपरांत हांव परत्यान फाटी आयलो भारतांत फाटी येवन म्हाका परत्यान त्याच इंदोर मिशनांत काम करूंक लागलें म्हाका बारीक संतोश जालो कित्याक हांवें थंयच सुरू केल्लें आनी थंयच म्हाका अखेर जावंक बरें मन आसतलें आनी एक दीस हांव इंदोर आसतना 3 वर्सां आसुल्लो हांव तेंच्या एका ल्हानशा मिशन गांवांत गेल्लो त्या मिशन स्टेशनाचें नांव सेमली म्हणून सांजेर सुमार 5 वरार मस्त आवाज आयकलो म्हाका कित्याक त्या मिशन स्टेशनांत हांवें पयलीं आसलें मिशन स्टेशना वरींत
sumar 50 burghi asa. 500 varashe burghi pura kelong bayar aile. Bayar aile uprante pati vosono at pai dule tani naunche haptan ek pauti matre udakna sad. Hat pai dule an shiyada yevno grotte amukar tes korun ko dimigali. An tes korun surukele mukar grotte che mukar ek pintura selle photo atulo vadlo photo atulo eka sister aso photo atulo te tesadala uprante burgane pura makamale jay yesu father bo marchitane then greeting jay yesu father mona jay yesu father bo marle ave jay yesu mona ye kon hai burgane gari sarle ave to photo polon sister sister hai kya naam hai sister ka ave tale Sister Rani Maria, mă cățano, tu mi s-ai urdanat. Sister Rani Maria, con monon. Iga jeta teritrent, mustu santa bhaktani, tantu jiv, Jesu catir saks daun dila. Ani amcat calare, ia sister ni, jiso jiv, Jesu cu saks daun dillo. Rani Maria, Kerala andal malli, tardo minura ayvatta nalku isvent. Mujaki don vasalanti ten shikono Kerala andur jauno indoronto misam kam karun kaille tan pehle it kalante lana burgyang shikong suru kele magere ten tauni ek Udayanagar malle ek gavan thaili semle lagins Udayanagar ten tene striyamode mastu kam kele social work lok thodo lok to bil de natullo ticha virodhalo tanka tine kam kelle boren disona tane male tu pati vos tu Kerala ta nanga kite aile ai tu amche loka ka pura kitla converter kartai tu pati vos dalari ti biong na pati vosongna ek dis sister Rani Maria ticha convent ta nu Kerala vosong bai sarili basar indor vosong mon bosuli bas sakale 8 vara tutille thodat vela uparant teg dadle kara ye basabite rigle ani eklo sakal devono tane vadlo narlu kanguno dabba kanal potelo margar an sakadango vantum dilo kaungo sister aki kurko dilo vantum kaung sister ne mukar polele pati polele ne kach kan gele ani ti kauna dorne tomna lo khatu khao nariyal hai nariyal khao jor kele ti ka tin lo kaung thude kele tine khasa na ti jatan ta solo ek surya ne ti ka patlan Samandar Singh mantra ce nau, marle. Sister basta pentru podli, tocel podli. Ani tegada ne ni tica one basta te buyer hand tica postean suri galna. Lokpura bian daulo. Sister Rani Maria, ma gece lambu cani asa. Sister aile, bis pailo, padra bani aile, tica morno, polisang diuno, FIR carna, tempura dala upran tica urno, matie paile. Ani sumar, erau salvirda adneilu ishvent, papsai bantika, bhagavuntu mânănu. Salis vărstanța prahirit bhagavuntalea. Tine, Jezuku, apela jivamukantrits, saks dilli. Ami vatale, căci Jezu mânta, tume Jeruzalemant, maka saks dilli, tăci atam tume romanti, măjekateri, saks dilli. Mugaccha bavanan băinenu, sita Rani Maria poistilini, iat Kerala gomci, tind dubla cut mandol monu, sister zauno, misa gawa din dorosono, tine Jesuco sax dili, am cai, am te ginient, Jesuco sax dimce, tore pune chance asta, gadit asta, deira na amu carosono, Jesuco utrani, ia carneani, Jesuco sax dimco, ami tayar asaje. Git number D 4 5 9 9 Undo gova so hanaila swikar kar papa vainda ka so hanaila swikar kar papa ham ka sa betita swikar kar papa Mă
म्हज्या भावान आनी भयणीन हांव म्हज्या हांवें तुमचें बलिदान सोर्पुजे दार देवा बापाक मानता तसलें जांव म्हणून मागात. हें तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयस म्हज्या दवा सरस्पर म्हणून घेवं. पुरातुया सरस्परा देवा प्रसन्न जावन ही देणे पवित्र खर तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सोमे आसूं तुमचे सोमे आसूं आमची खालसा उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दीन वसूया भय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदारांनी सस्नच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका धीन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सरगार चडलो अशें ताणें केलें आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादान उलाता सगळो संसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा करस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण देतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सश्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नो व्यान येतो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची खूड आनी रगत सोंपतले आमां समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजके वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणासो बरबत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर
आमा समेत तंची दाय कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्म दुथा आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्यां भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्नाक आमेन आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गिंच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज अमकये तुजे कशी सरकार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास अमकंदी आणि आमी आमचे सुटलेल्यांक गोतितांव तशें आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताल्ल्यान पडूंक दी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशान अतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्या रजवळखी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना तुमी हांव जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरतां म्हजी शांती तुमकां दितां आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रातभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन तुम्याची शांती सदां खाल तुमच्याय सोवे आसो सोवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुलकर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुलकर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें म्हजे बरोवचे म्हाका फावना म्हज्या उतरान भलायकी मेळटली देवा आमच्या प्रतिच्या बापा सरकार गेल्ल्या पूण गोवांवड्याच्या आनी दाखा वयांच्या रुपान आमचें खाण पिवन जाल्ल्या तुज्या पुताक आमी घेतला ताचे वरवीं सर्गींचे दणवायेन आमी भरूं आनी आमकां नवो जीव आनी गठाय मेळूं अशें पवित्र आत्म्याचें सगळीं देणी सुबामपणान घेवच्याक आमी जायतीं जावं हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन थोडेच फट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन बसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां देवाचे वडुका दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें धरचां दी सोम्या तेल म्हज्या दिव्यान दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें धरचां पावो कर जळच्या काकेर पोया गाव्या हो जाना
तुझ्यांच्या